बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो हर एक दनपराच्या वेळार ह्या युकरिस्टीक मेरिकलांत आमी सांगाता मेळून आसा. ताची वर्ती सकत आमी अनुभव करून आसा. ताची पदवी आमी अनुभव करून आसा. कित्याक तो विस्वासी जावन आसा. तो आमकां सांडच्या तसलो आनी सोडच्या तसलो देव न्हय. म्हज्या मोगाचेनो आज ह्या दनपराच्या वेळार आमी सांगाता मेळ्ळा वळे आपुरबाईचे उतार एक भासोवणी आमी हांगा नियाळटले हांव घे. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 31. कित्याक सर्वेस पर सदांकाल पर्यंत सांडिना. सर्वेस पर सदांकाल पर्यंत सांडिना. तो सदांकाल पर्यंत सांडिना. आपुरबाईचे विशय जावन आसा. तो सदांकाल पर्यंत सांडिना. कित्याक आमी फेंतेकोस्ताच्या तयारेर आसा. आमी फेंतेकोस्ताच्या तयारेर आसतना ह्या युकरिस्टीक मेरिकलांत भाग घेवन आमी त्या युकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आज मागून आसा. सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 30. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 13. जुआंव प्रमाणे शुभ अर्थान 22:16 वळी 13 म्हणटागी साताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण साताक वन पवित्रलो. साताचो पवित्र आत्मो आमचे देवून चित हर एक दिसा मागूंक जाय. सर्गीचे आत्मे आमचे देवूनी तुज्या पदव्यान आमकां भर. तुज्या सक्त्यान आमकां भर. हर एक दिसा पवित्र आत्म्याचे सकत आमी अनुभव करूंक जाय. उतार आमकां म्हणटा की कित्याक सर्वेस पर सदांकाल पर्यंत सांडिना. सर्वेस पर सदांकाल पर्यंत सांडिना. साम चॅप्टर 94 वर्स 14 पळय. साम चॅप्टर 94 वर्स 14. भोव आपुरबाईन आमकां देवाचे उतार म्हणटा. साम चॅप्टर 94 वर्स 14. आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा की पळया तो आपल्या दायजांक सांडचो येना आनी सोडचो येना. साम चॅप्टर 94 वर्स 14. सर्वेस पर आपल्या परचेक सोडचो ना. आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. म्हज्या मोगाचेनो आज आपल्या दायजांक तो सांडचोच ना. ताका खातीर साम चॅप्टर 119 वर्स 63 पळया. तुका भियोन चलतात आनी तुजे कायदे पाळटात त्या सगळ्यांचो हांव इश्ट जावन आसा. परतून पळया साम चॅप्टर 119 वर्स 63. तुका भियोन चलतात आनी तुजे कायदे पाळटात त्या सगळ्यांचो हांव इश्ट जावन आसा. हांव इश्ट जावन आसा. साम चॅप्टर 121 देवाचे उतार म्हणटा की पळय वर्स 2. सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. म्हज्या मोगाचेनो आमकां ब्रेस्तारा हर एका ब्रेस्तार 2.5 घंट्याच्या रितीर मिसाचें बलिदान अर्गा वाकाणी पवित्र सक्रामेचें आराधन जायत्यो सगळ्यो इगर्ज पॅक जावन आसता. खंय तावन भाव भयणी येते आसता त्या सुवातेर. म्हज्या मोगाचेनो आज देवाची उतर आमकां म्हणटा साम 121 वर्स 2. सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आज म्हाका आनी तुका ताणें रचला. तो आमचो मोगतान आसा. तो आमच्या लागीं आसा. तो आमच्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचेनो कश्टांनी म्हणल्या बरी बसोंक जायनातल्या परिस्थितीर ह्या बायलेक घेवन हांव मागण्याक आयलो आनी दुकां गळोवन आराधनाच्या वेळार ती मागूंक सुरू केलें तांणी. दुसऱ्या हप्त्यान क्रिएटीव लेवल उणें जावंक सुरू जालें. म्हज्या मोगाचेनो आज आमी जण एकले थोडो वेळ युकरिस्त सांगाता बसया. तर जेजूक आराधन करया. ताका वाकणया. ताका दिनवास सांगाता काळजांतून आराधन करा. काळजांतून आराधन करा. ह्या आराधनान आज जेजू तुमकां आपडटलो. ताच्या आत्म्यान तुमकां भरतलो. ताच्या सक्त्यान तुमकां भरतलो. ताच्या देण्यान तुमकां भरतलो. सगळें उण्यापण हस्कतकाय इराराय बेजाराय तुमच्या तुतना पयस करतलो. सर्गीच्या ग्रेस्केन तुमकां तो भरतलो. जण एक दिमी घालया. ते जेजूक आमी आराधन करूया. आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन स्वादिक सक्रामेंता Sacramento
भक्तीर मोनान खालत्या काळजान करता तुका करता तुका नामान आराधन श्रीप्त जेजू आराधन कर्या म्हजो जेजू म्हजो आसरो तो म्हजो भरवसो तो म्हजो जीव धरतो तरी ताक खूब म्हणलो जेजू सले उठ म्हणलो जेजू या उंड्याचेर पण आमच्या मध्ये येवन तसा पळया पळया त्या जेजूकाने म्हणा आराधन त्या आराधनान भाग घेत असताना म्हणा तो जेजू तो जिवीत असो उंडो आमकां मोगाचो जावन आसा त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसावे आमच्या मोगाच्यान तलिता कोम म्हणलो जेजू सलयेचे हात धर तलिता कोम म्हणलो जेजू या उंड्याचेर सेम जेजू सेम सडबंदार या उंड्याचेर आमच्या मध्ये हजर आसा उंड्याचेर आमच्या मध्ये हजर आसा मरण पावल्या कुडी जीव दिलो जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29 म्हणटा की हांव तुका सकत दितलो हांव तुका बळ दितलो म्हणलो जेजू आमच्या संगत हजर आसा जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 आणि शब्द मनीस जावन आमच्या मध्ये जीव असो जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा आमच्या मध्ये हजर आसा आमच्या मध्ये हजर आसा जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20 म्हणटा की आज तुमचे दुखेस आज तुम्ही दुखेस खरे पण तुम्ही संतोषान बदलात आलात म्हणलो जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा आज तुझी दुःख कुशालकायेन बदलिता म्हणलो जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा तुझे दुःख तो संतोषान बदलिता पळयता जेजू तू दुकान आसाय की तुझ्या काळजांत आज नाका इंगड इंगड बोगणां आसात की तुझ्या काळजान घाय पडला की तुझ्याच म्हणल्या मनुष्याने तुका सोडला की हाताक लिकामा स्टक्क जावन वचून रिणा वयर रीण ते जिवीत रावून आज कितें करचें म्हण कळीत नासतना बेजारान आसाय की हे घरा खातीर मागून आसा एक घर तुका ना की खंयची वाट धरची म्हणून कावजून कंगाल जावन अस्कत काय सांपडला की सलये उठ म्हणलो जेजू तुझ्या हाताक दनाज म्हणटा आसा की आज तुझे दूख हांव संतोषान बदलितलो आज तुझे दूख हांव संतोषान बदलितलो धनी जावन आसा आज ह्या घडये ह्या वेळार तुझे दूख हांव संतोषान बदलिता हांव संतोषान बदल हांव तो तुझ्या खातीर आयला हांव तुज्या खातीर आयिल्लो सोड आज वायट वाट्यो वायट संवयो पातकाची सांगल्यो एकामेका मानान पळयव्या एकामेका मान दिव्या दुस्मान काय सांडया आमची आशीर्वादां आज आमी ब्लॉक करची नाका आशीर्वादीत करतलो जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार आयला दुस्मान काय सगळी वणत आमकां सोडून सुदी त्या खातीर जेजू म्हणटा की परतून जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22 आता तुम्ही दुखेस खरे हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तुमची काळजां संतोषान भरतली तुमची काळजां संतोषान भरतली जायरीच्या घरा थोड्याच वेळा पहिले दूख आसले रडणे विळाप बोबाट बोबाट रडणे विळाप थोड्याच वेळांनी संतोष कुशालकाय कित्याक जेजू जेजू नातल्या वेळार बोबाट विळाप रडणे जेजू भितर आयलो संतोष कुशालकाय जीव मेळ्ळो हा वायला जिवीत दिवं हा वायला जिवीत दिवं जॉन 10:10 11ची वळी म्हणटा की हांव आयला जिवीत दिवं जेजू आयला जिवीत दिवं जेजू आयला जिवीत दिवं तुझ्या हाडाक जीव मेळटलो तुझ्या कुडीक जीव मेळटलो आज मोतीची सगळी इराय चिन्ना तुका सोडून सुदी आज म्हणे आमी जिवीत असो उंडवतो आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्या सगळे गायनान भाग घेया तांड उक्ते करून हे गायन विश्वासान ते जेजू पळोवन म्हणा कित्याक तो जिवीत असो उंडो ग्रास तूं
जिविताचो उंडो म्हणा जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास्तो व्हरतो आमच्या अज्ञाचो जिविताचो उंडो जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास्तो व्हरतो आमच्या अज्ञाचो जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास्तो व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उंडो सगळे सांगाता म्हणया समेची दैवी सगत आमच्या कुडीचे विश्व म्हणून दे दैवी पदवी आमच्या जिविता म्हणून दे वेळा बरी भलायकी तो जेजू आमकां प्राप्त करून दे सम्या जेजू प्रत्येक मरण पावला चली असो हात धन तुम्ही उठायला जाल्यार तसो जीवन धरी तो आमच्या मध्ये हजर आसा सम्या पातका सगळ्यात वाईट तर आमकां निवार जेजू आमच्या कुडी भलायकी लाभ जेजू आमची अस्कत काय पयस कर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर आमकां आशीर्वादित कर जेजू तुझी गुण जावचे सकत तुझी दैवी सकत येवकरची पदवी आमच्या कुडीच्या विश्वान वळून दे आमच्या कुडीच्या विश्वान वळून दे आमच्या कुडीच्या विश्वान वळून दे जेजू आमकां आपड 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 तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू जेजू तुझ्या दैवी सकतान आमकां भर आमी हाता घाली कामां आमचे कश्ट आमचे दुख आमचे इरारे आमचे बेजार आमचे अस्कत काय हर एक पिडेस्तांक जेजू आपड जेजू हर एक पिडेस्तांक आपड तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू सगळ्या सांकळ्यातून सुटकारा पाहिजे जेजू तुझी काकू देवय तुझ्या भुरग्यांचे आशीर्वादित कर म्हणून आम्ही तुझ्याला परत तर मागता तुझो सांगात आशेता तुझी कृपा लालेता हर एक दिसा बोचा तुका आमी आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन दोन्ही हात वयर उभारया जाता जाल्यार ते जेजू संग आराधन त्या सुम्या संग स्वादी सक्रामेंता त्याची सकत अनुभव करा त्याची पदवी अनुभव करा तोच तुझो मोगालिष्ट एकलोच तो जेजू तुझो मोगालिष्ट सगळे स्पर्श कर जेजू तुझी सकत तुझ्या कुडीचे विश्व वळवून दे जेजू आराधन जेजू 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 त्याच जेजूचे दिश्ट लावून एक काकोतीच्या त्या सांग आम्ही जगण्यातले भाग घेऊन समेची दैविक काकोत ह्या वेळा आम्ही अनुभव करूया जगण्यातली आम्ही एवकरिस्तांतल्या जेजू लागी ह्या वेळा दिश्ट कंसोवया काकोदारा जेजू लागी काकोती कधी ह्या वेळा माग्या प्रत्येक तरान आज मागता असताना विशेष माग्या आज आमचे कोणे परा माग म्हणला आमच्या भोंवतणी कोण कश्टान आसात कोण दुकान आसात कोण दुगळ्या दोळ्यांतली दुकां गळोन आसात आज तांकां जण एकल्यांक सोमेच्या समर्पित करून सांगात म्हणया सतमंता देवाक सर्वपितार बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो आमकां दुयेंतान जल्मलो पोंस पिलातान ताणें कश्ट सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वपितार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जियांनी मेल्ल्यांची मुंजवी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण
सस्याचे जिवीत आमेन. Psalm chapter 68 verse 90 to 20 म्हणटा सदैव जावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो बारतो वयता देव आमचो सडवंदार. वर्स 20 आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. मागया एगडे पर रिपीट कर मागया सुमिया जेजू सुमिया जेजू सुमिया जेजू सुमिया जेजू तू जावन आसाय तू जावन आसाय तारणाचो देव तारणाचो सुमिया देव जेजू सुमिया हर एक जेजू दिसा हर एक म्हाका दिसा राखताय म्हाका राखताय म्हाका सांबाळटाय म्हाका सांबाळटाय वायटातावन वायटातावन म्हाका तू निवारताय म्हाका तू निवारताय आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू हालेलुया हालेलुया. आमच्या उपासर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें नांव आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 6 आमच्या कुटुंबात जिवितांत दुबाव आसा जावं फुरो तुज्या इश्टा लागीं कामांत आनी खंयी तुका दुबाव आसा जावं फुरो दुबावाचो आत्मो आमचेतन पयस सरून दी. दुबाव जायते पटी बरी इश्टागत वायट करयता. दुबाव आमच्या कुटुंबांत घुसपट गोंदळ घालयता. दुबावाद्वारे कितले कुटुंबांत डायवोर्स जाता आसा. मागे घडये सुमिया जेजू सुमिया जेजू आज आमी मागता सुमिया आज आमी मागता तुजी सुमिया काकूळत आमचे देवय तुजी काकूळत आमचे दुबावाच्या देवय आत्म्यातावन दुबावाच्या आत्म्यातावन पदवेतावन दुबावाच्या पदवेतावन सुटका लाभय जेजू आमकां सुटका लाभय जेजू सुमिया जेजू देवसराच्या बुलोवण्याक देवसराच्या बुलोवण्याक जायनाशे आमी वळख जायनाशे राखून वर आमकां राखून वर कृपया मरले सुमी तुजे संगता स्त्रॅम ते स्टेवन सेम फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमकां सुटका आनी सडवण मेळचे तर मागया सगळ्या बंदकणितावन सुटका मेळचे तर रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 आज सोमीस जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटान परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतले उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटलीच. आज जण नेकल्या संवसारांत आसल्या बाबण्यांक सुटका सडवण मेळचे खातीर जेजूस शिकलो सोमी आनी सरून वळखून घेवची कृपा ताका प्राप्त जावचे तर मागया नमान कृपया मरलेले सुमी तुजे सांगात आंस्त्राम देव आंस्त्राम फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रोमन आमेन. चॅप्टर 10 वर्स 13 पवित्र पुस्तके सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस प्रश्न उलो मारतले हर एकल्यांक आज तारण मेळटले. आज मागया प्रत्येक तर आमकां सुटका बाचावी आशिर्वादां आमच्या जिवितांत देवन चित्र मान रे कृपया मरलेले समिती सांगता आंस्त्राम सेम फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सांफर कंचे लचेक आमी सांपड नसा. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 11 म्हणटा की पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लचेक पडचो ना. जेजू क्रिस्ताक सुमी आनी सडवंदार म्हणून स्वीकार करताय ताका पात्य येते ताचे ते एक संव रावताय तूं लचेक सांपडची ना. येदळ पर्यंत जे कितें जालां हे सगळ्या पातकां सांकळेतावन आमकां सुटका सडवण मेळची तर मागया वायटा पाठ करया नवें जिवीत आमी अनुभव करया. जेजूस सुमी आनी सडवंदार म्हणून पूर्ण ते स्वीकार करया. आमकां लजेच्या बंदकणितावन पूर्ण आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावन दी. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांगाता म्हणी वेळा जणेकली ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणा पासून या वेळा मागया साम 107 वर्स 13 आमच्या आपल्या कश्टान तांणी सर्वेस्पर उलो मारलो आनी तांच्या अकंतांतली ताणें तांकां निवारली. आपल्या कश्टान तांणी सर्वेस्पर उलो मारलो आनी तांच्या अकंतांतली ताणें तांकां निवारली. आज खंयच्या अकंतांत आमी आसा जांफ्रो ह्या अकंतांत सुटका आनी सडवण मेळची तर मागया. आज मागया विशेष रितीन सोमयेच्या हातान समर्पीत करया. आज जांफ्रो कामा खातीर हांवें मागून आसा. डिट्रोनॉमी 28:8 म्हणटा की तुज्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. आज मागया आमच्या कोठाराचे बँक बॅलन्साचेर जांफ्रो आमी कोणा रीण दिवंक आसा आमकां कोणें रीण दिवंक आसा जांफ्रो आमकां कोणें फसयला पयशेचो अभाव आसा रिणांत आमी आसा काम नासतना आसा आमचो बिजनेस लॉस जाला विंगड समस्ये आमच्या जिवितान काम करता जांफ्रो ह्या सगळ्या बंदकणितावन तोच जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून मागया.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूण आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. Psalm chapter 32 verse 7 म्हणटा तूं म्हजो आसरो आकांताच्या वेळार म्हाका राखताय सडवणेचे उल्हास बरें गितांनी म्हाका वेडो घालताय. आज तूंच म्हजो आसरो. आज मागया आमच्या कुटुंबाची बी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबांतले झगडे झूज इरारे बेजारे संपूर्ण पयस करचे तर मागया. जावं फुरो आमच्या कुटुंबात पयशेची समस्या आसा आज मागया सगळ्या समस्येंतल्यान आज सुटका आनी सडवण जोडचे तर मागया. मागया आमच्या कुटुंबांत आज रिणाक सांपडला. सिराक चॅप्टर 29 वर्स 2 and 3 म्हणटा की घेतले रीण फारीक करचो वेळ येताना ते तुजे जावन पेल्याक फारीक कर. आज कोणाचे आमी घेतला ते पाटी दिवंक तयार जावया. जावं फुरो दिवंक जायना जाल्यार तांकां सांगया आमी दिता म्हूण. आज मागया आमच्या मोगाचे न्हू खंयच्या खंयच्या कश्टान आमचे कुटुंब कश्टान आसा. रिणान जावं फुरो पयशाच्या अभावान जावं फुरो एकामेका झगडे झूज मिसअंडरस्टँडींग दुबाव इराराय गांवजिणी भिरांत सगळ्या बनगणितावन तो जेजू आमचे कुटुंब साल्वार करूं दी. सगळ्या बनगणितावन आमकां सुटका लाभच्या खातीर आमचे कुटुंबा जेजूच्या हातांत समर्पित कर म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूण आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. तिसरो मिस्तेर साम चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्र तुजें दायज करून दिता. पृथ्वी शेकन शेक तुज्या अधीन करता. आज मागया त्या सोम्या लागीं. साम चॅप्टर 9 वर्स 10 तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. साम 9 वर्स 18 म्हणटा की कित्याक गरजे वता तो सासणांक विसरना दुबळ्या दगडाचो बरोवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. आज तुमच्या भुरग्यांची समस्या आसा की तुमची भुरगीं हट करते आसतात की तुमची भुरगीं इस्कॉलां वचनात गी तुमची भुरगीं आज शिकपांत वीक अस्कत जाल्यात की तुमची भुरगीं आज पिडेन आसात की आज जावं फुरो इस्कॉलां वेता आसतना सीक पडटा जावं फुरो एग्जामींत उणे मार्क्स घेतला जावं फुरो कठीण ताप येता जावं फुरो शिकले उडास उराना जावं फुरो एग्जाम कश्ट मारता जावं फुरो आज सगळ्या समस्येतून आमच्या भुरग्यांक तूं जेजू सुटका आनी सडवण लाभूं दी. बनपासात हांव बनकणित हांव तो जेजू सुटका आनी सडवण लाभूं दी. सोमेची दैवी सगत आमच्या भुरग्यांच्या जिबितान वळोवन दी. मागया आमच्या तरणाट्यांक सोमेचे ते समर्पण दिवया. कितल्या तरणाट्यांक सैरिक्यो मेळनात, कितल्या तरणाट्यांक काम ना,
कितले तरणाटे कश्टान आसात, कितले तरणाटे आज बेजारान आसा, इरान आसा. आज कितले लोकांनी उपास केल्ल्या दिसा ह्या सगळ्या संवसाराच्या तरणाट्यांक सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स तावन अनिश्काळपणाच्या वायटाच्या वाटे तावन संपूर्ण सुटका आनी सोडवण जोडयोचे खातीर विशेष रितीन आमचे तरणाटे पवित्रता भरचे खातीर ह्या वेळार आमी सांगाता म्हणून दोनी आमचे हात वयर उबारया आनी सगळे आमी सांगाता म्हणून सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्यांक भुरग्यांक एग्जामीच्या भुरग्यांक कोणी आज वायट संवय सांपडला जाल्यार ह्या सगळ्या बंदकणितावन ह्या भुरग्यांक सुटका आनी सोडवण लाभचे खातीर विशेष माग्या आनी म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या समया आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची खून आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फळीपणापासून. चॅप्टर 32 वर्स 8 म्हणटा हांव तुका शिकोवन दितालो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका हांव दाखयतालो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका हांव बोध दितालो. साम चॅप्टर 31 वर्स 21 म्हणटा सदैव जावन सर्वीस पर कित्याक हांव अडचणींत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. ताणें म्हाका दाखयल्यात. आज माग्या कोणाची कोर्ट केस आसा, माग्या तांचे तरी कोर्ट केसी सुटका मेळचे खातीर कोणी आज जैलांत आसात. आज अपराध मांडला कोणाचेरी म्हज्या मोगाचे न्हू. आज त्या सोडबंदरा मुखार आमी हजर जाता आसतना कोणाचेर वायट पिर्याद मांडी नाकात, कोणाक वायट करी नाकात. जाता जाल्यार बरें करया, जाता जाल्यार बरें करया. वायट करिनासतना हेरां दुखांक कारण जावचें. हेरांक वायट कर, हेरांचें नांव पाड कर, हेरांक सकयल घाल. कित्याक हे सगळे देवसराचे संवय जावन आसा, करण्यो जावन आसा. ताच्या कामांत आमी मग्न जायनाशे, काळोखाच्या निर्फळ कामांत आमी हात घालिनाशे. तर जीव दातारा लागीं एक जावन रावया. जिवी दिवच्या सोडवंदरा थंय आज पूर्ण पातयेणी दवरया. ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावया. ताची काकूत निरंतर आमी अनुभव करून प्रत्येक तरा माग्या वेळा सुमया जेजू आज आमी तुज्या हातांत आमची जिवी समर्पिता. जेजू आमी गरजेवंत जावन आसा. वायटांतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू. आमकां निवार जेजू. मोगान आमकां एक कर जेजू. संकलेतान सुटका लाभय जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. आमकां आशीर्वादीत कर जेजू. आशीर्वादित कर जेजू. वायट संवेदान सुटका लाभय जेजू. वायट संवेदान सुटका लाभय जेजू. ह्या माग्या सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिश्काळपण अनैतीक संबंधान जावफ्रो खंयच्या पातकाच्या संवयेंत कोणी आमी सांपडल्या आमच्या कुटुंबांत कोणी सांपडला जाल्यार तांकां जण एकल्यान जिवंत जेजूच्या हातांत समर्पीत करया. ह्या बंदकणितान जेजू तांकां सुटका लाभोवन दी. काळोखाचे निर्फळ कामान ताणें हात घालिनाशे सोमेची अगणीत कृपा अनुभव करचे खातीर दोनी हात आमचे वयर उबारया. ह्या सगळ्या संवसारांत आसल्या लोकांक सोम्याच्या हातान समर्पीत करून मागया आनी म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीपणापासून माग्या विशेष आमच्या भाग्यवन पावसेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर बिस्पां खातीर डिकन्सा खातीर मात्र याजकां खातीर आनी धर्म भयण्यां खातीर सेमिनिस्टच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर आमचे माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयण्यां खातीर डिवायन मसी कोंकणी मागण्या जमती खातीर रातन दीस हांगा वावरपाच्या सगळ्या आमच्या टीम मेंबरा खातीर मात्र न्हय आज रातन दीस मागोंक सांगून पेटिशन दिला तांच्या खातीर विनवणेच्या पंगडा खातीर तशेंच हर एका ब्रेस्तार येवच्या लोकां खातीर ब्रेस्ताराच्या जमती खातीर आमच्या रेसिडेन्स रिट्रीट खातीर ह्या वर्सा बुक्स जाल्ल्या त्या सुवातेराची कन्वेन्शनां सगळीं आमी समेतचितान समर्पीत करया. आज माग्या म्हज्या मोगाचें तुमच्या मागण्याचो आदार ह्या डिवायन मसी टिमाक जावन आसा. आज आमी कांयच तुमचे तान आशेवना तुमचे तान आशेला ओन्ली मागणें जावन आसा. मागा हर एका दिसा जेजू आमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी बरी भलायकी आमकां प्राप्त जावं दी. हर एक आमची मिनिस्ट्री समेच्या दैवीक सक्तेन दैवीक कृपेन दैवीक पदवेन भरले जावं दी. खंयची वायट सकत आमकां हात लागना जावच्याक समेचे अमूल्य संरक्षण मागून घेवन दोनी हात वयर व्हरून आज आमी कोणा तरी मागतना बसयला तांकां उडा आसा करा. तुज्या आवय बापायक भाव भयणीक इश्टांक जावं कोणीय जावं दी मागता म्हण तुवें प्रॉमीस केलाय. भुरगिनांतल्या जोड्यां खातीर समेच्या सरेंडर करा वेळार कोणी पयशाच्या अभावाक सांपडला जाल्यार तांकां जेजूच्या समर्पीत कर. हे सगळी गरजो जेजूच्या समर्पीत कर माग्या आनी म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. आमच्या मध्ये आसलो डिकन सिल्वेस्टर हे आराधन ते मुंदरून वरतले. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्यानो आनी भुरग्यानो जेजूच्या जिवंतपणाच्या संतोषांत आमी वांटेली घेवन आसाव. हालेलुया म्हणल्या त्या ल्हानशा मागण्याद्वारे आमचो संतोष आनी उल्हास आमी जेजू थंय प्रकट करन आसाव. आनी सांगाताच आमी पेंतेकोस्ताच्या महान फेस्ताक आमकां आमी तयार करन आसाव. पेंतेकोस्त म्हळ्यार जेजून आपली बसावणी आपल्या पवित्र आत्म्याक मरियमाचेर आनी आपोस्तलांचेर धाडून संपूर्ण केल्लो तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी पेंतेकोस्ता दिसा देवून आयिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या विविंगड ध्याना विशयांत आमी नियाळ करन आसाव. पवित्र आत्मो आमकां विविंगड ध्यानांनी तो नेटयता. बावतिजमाच्या सक्रामेंतांत पवित्र आत्मो आमचेर बळादीक मापान देवून आयिल्लो
आणि क्रिस्माच्या सक्रामेंतांत त्याच पवित्र आत्म्याची देणी ताणें आमचे थंय थीर केल्यांत आणि त्या देण्या पैकी एक देणें जावन आसा बऱ्या बुद्धीचें देणें. देवाचें उतार आमी आयकुया मोगाच्यानो पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशांत आनी कशें अब्बा बापान जेजूक पयल्या सुवातेर आपल्या आत्म्याच्या देण्यांनी नेटयलो आनी ही प्रोफेसी केल्ली इजाया प्रवादीन 11व्या अध्यायांत 2ऱ्या वळींत. बुक ऑफ आयजाया चॅप्टर 11 वर्स 2. देवाचो आत्मो आमचेर देवून येताना आमकां तो ताच्या देण्यांनी नेटयता आनी हे पयल्या सुवातेर रुजू जालें जेजूच्या जिवनांत. केदाळा तो जुवांव बावतिसा लागीं पातकांच्या बक्षणाचें स्नान घेवन गेल्ल्या ते वेळ पवित्र आत्मो पारव्या रुपार ताचेर देवून आयलो आनी ही आयजाया प्रवादीन प्रोफेसी केल्ली ही देणी ताचेर देवून आयली. सांगता देवाचें उतार इजाया प्रवादीचो ग्रंथ 11वो अध्याय 2ऱ्या वळींत. सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो, सर्वेस्पराची भिरांत ताचें प्रेरण जातलें. मोगाच्यानो हांगासर विविंगड देण्यांचो उल्लेख केला पवित्र पुस्तकांत. ही विविंगड पवित्र आत्म्याची जेणी जावन आसात जाणवाय आनी समजोनी, बूद आनी पदवी, शाणेपण आनी भिरांतीचो आत्मो. आयच्या सांजेर आमी बऱ्या बुद्धीचें पवित्र आत्म्याचें दैवीक देणें हाचे वेळार आमी नियाळ करूंक आशेता. मोगाच्यानो पवित्र आत्मो आमकां बऱ्या बुद्धीच्या देण्यान नेटयता. इंग्लिशांत आमी गिफ्ट ऑफ कावन्सल म्हणटा. बऱ्या बुद्धीचें देणें म्हळ्यार कितें आमकां समजूंक मस्त सुलाभ. कोण आमची भुरगीं, कोण आमची तरणाटी देवाचो मोग करतात, एकामेकाचो मोग करतात, तांच्या शिकपाचो तांच्या कामाचो मोग करतात, तांकां आमी म्हणटा हा वो भुरगो बऱ्या बुद्धीचो भुरगो. आनी तशेंच कोण आमच्या मदले जावंक पुरो भाव भयणी तरणाटी भुरगीं ती कशें सुखीचें नडतें ती आदारतात. तो पाड बुद्धीचो भुरगो, ताची बूद नाड बूद अशें म्हणून आमी सांगता. आमकां कळीत जाता बरी बूद म्हळ्यार कितें, पाड बूद म्हळ्यार कितें. जेजू ताच्या पवित्र आत्म्याचें देणें, बऱ्या बुद्धीचें देणें आमकां सुमेस्तांक तो दिता. आनी बरी बूद म्हळ्यार बरें उलोवचें, बरें करचें. आनी मातेवासा वांजलांत 10व्या अध्यायांत जेजूस आमकां सांगता बरी बूद म्हळ्यार कितें. आमी आयकुया देवाचें उतार मातेवाचो वांजेल 10वो अध्याय 19वी वळ. मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 10 वर्स 19. तुमी जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उदेशी उलयतलो. जेजून हें उतार
आपल्या आपोस्तलांक सांगले तांकां मुखार वचून सोसूंक मेळच्या दगदण्या विशयांत देखून जेजू आपल्या आपोस्तलांक जागवणी दिता. मातेवाचो वांजेल 10 अध्याय 16व्या वळींत पळया हांव तुमकां वागटा मदें बकरे कशे धाडटा. देखून सर्पा बरी चतूर आनी पारव्या बरी सादे बोळे जाया. मनशा लागीं सत्रायेन चला कित्याक ते तुमकां नितीसभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जरबान मारतले. म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झडतेक रावयतले पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. आमकां सगळ्यांक जेजून आपोवणें दिलां बऱ्या बुद्धीची साक्षी जावंक. जेजूचें नांव जेजूची बरी खबर परगट करूंक. आनी आपोस्तलांनी पेंतेकोस्ता उपरांत पवित्र आत्म्यान भरोवन केदाळा जेजूची बरी खबर परगट करूंक सुरू केलें. जुदेवांनी तांकां कठीण दग दिलें. आमी जाणाव पेद्रूक तांणी जैलान घाल्लें. पेद्रू जेजूची बरी खबर पवित्र आत्म्यान भरोवन त्या बऱ्या बुद्धीन भरोवन बऱ्या जानवायेन भरोवन पवित्र आत्म्यान दिल्ली उतरां तो धैर्यान लोकां कडेन उलयतलो. जेजूची सुवार्ता तो परगट करनासलो आनी जुदेव पेद्रूची ती उतरां आयकून धैर्यान बरयल्ली. जेजूची सुवार्ता परगट करची उरतां आयकून भियेले आनी पेद्रूक तांणी जैलान घालें. आनी पेद्रू जैलांत आसतनाय भियोना. तो देवाचेर पातयेलो. देवाची महान पदवी ताच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याद्वारी काम करनासा म्हूण तो पातयेलो. आनी जैलांत आसतना मागणें करनासतना देवान जेजून एका आंज बडव्याक ताका धाडलो जैलांतलो भायर व्हरूंक. पळया मोगाच्यानो आमी केदाळा देवाच्या आत्म्याचें बऱ्या बुद्धीचें तें देणें आमी आपणायता आनी त्या देण्याचो प्रयोग आमी करता जेजूची बरी खबर परगट करूंक. केदाळा देवाचें महान रक्षण आमचे सांगाता आसा. वय आमकां पवित्र आत्मो बऱ्या बुद्धीचें देणें दिता. आमी कितें उलयचें आमी कितें करीचें म्हणलें ती बुधबाळ पवित्र आत्मो आमकां दिता. केदाळा आमी पवित्र आत्म्याक चिडकोन रावता. केदाळा आमी पवित्र आत्म्याक आमच्या जिविताच्या हर एका घडये उलो मारून सांगता की हे देवा पवित्र आत्म्या तुंस म्हजें जिवीत सोलोवन व्हर. केदाळा काळजाच्या गुंडायेतावन आमी पवित्र आत्म्याक ह्या ल्हानशा मागण्याद्वारे आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करता. केदाळा पवित्र आत्मो आमकां बऱ्या बुद्धीचें देणें फावो करून आमचें जिवीत तस्स सोलोवन व्हरता. आनी आमी वाचता मोगाच्यानो पवित्र आत्म्यान आपल्या बऱ्या बुद्धीच्या देण्या मारिफात त्या आपोस्तलांच्या जिवनांत आनी त्या शिसांच्या जिवनांत सुरविल्ल्या शिसांच्या जिवनांत कितें महान अजापां केलें म्हणलें आमी आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमी वाचता मोगाच्यानो. 2 अध्याय आपोस्तलांची कृत्यां 2 अध्याय आमकां 17व्या आनी 18व्या वळींत आमकां सांगता मोगाच्यानो. आनी निमाण्या दिसांनी हें करतलो म्हणटा देव. सगळ्या मनशा कुळाचें हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतली. तुमची तरणाटी दर्शनां देखतली आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटलीं. खरेंच म्हज्या साकरणींचेर सयत त्या दिसांनी हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो आनी ती प्रवाद करतली. वयर
अंतराळार हांव अद्भुतां करतलो आनी सगळ्या पृथ्वेचेर खुणा रगत उजो आनी दाट धुवर हांव दाखयतलो. पेद्रू हे देवाचें उतार योएल प्रवाद्यान जे पोरण्या तेस्तामेंतांत प्रवाद करून सांगिल्लें तेंच उतार पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरोवन आपोस्तलांच्या कृत्यान मोगाच्यानो परते तो परगट करता. पवित्र आत्म्याचें बऱ्या बुद्धीचें देणें आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत कसली महान कामां करूंक शकता त्या विशयांत पेद्रू आमकां योएल प्रवादीच्या उतरां मरिफांत जाणवाय दिता मोगाच्यानो. आनी जुदेवांच्या जिवितांत एक पत्यनी आसलें की निमाणी जडती बेगीनच्या बेगीनच जावची आसा म्हणून. ही एक समजोणी जेजून आपली बरी खबर परगट करतनाय हाचो उल्लेख केला. आनी त्या देखून हे देवाचें उतार आपोस्तलांची कृत्यां 2 अध्याय 17व्या वळींत आमकां सांगता. आनी निमाण्या दिसांनी हे हांव करतलो म्हणटा देव, सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतली. प्रवाद करचें देणें एक विशेष देणें. ह्या विशयान तुमी खंडीत जावन मुखार वचून आयकतल्यात. पूण पवित्र आत्मो त्या दाळा आमचेर देवोन येता त्या दाळा तो आमकां बऱ्या बुद्धीचें देणें तो आमकां फावो करता. आमी आमच्या जिवितांत बऱ्या बुद्धी खातीर मागची गरज आसा मोगाच्यानो. जर तर आमी देवाच्या आत्म्यान भरोवन देवाच्या आत्म्याचें बऱ्या बुद्धीचें देणें आपणावन एक बऱ्या बुद्धीचें जिवीत आमी जियेता जाल्यार भोवूच अपुरबायेचें काम आमी करता. पूण आमच्या भोवारी आमी जाणाव आमची भाव भयणी आमची तरणाटी आमची भुरगीं सकड बऱ्या बुद्धीचें जीवन जियोन नात. तसल्या खातीर आमी निरंतर मागची गरज आसा. आमी जाणाव मोनिकान आपल्या बाळबुदीच्या पुता अगोस्तिना खातीर कितलीं वर्सां तिणें मागलें म्हणल्यार आमी जाणाव मोगाच्यानो. लागीं 16 वर्सां आपल्या बाळबुदीच्या अगोस्तिना खातीर मोनिका मागून आसलें. आनी अगोस्तिनाची बाळबूद म्हळ्यार ती विशेष बाळबूद. तो निजा देवाचेर पातयेन आतुल्लो. एका वेश्य मरिफांत ताका एक भुरगोय जाल्लो. असल्या बाळबुदीच्या अगोस्तिना खातीर ताची आवय मोनिका दुकां गळोवन दिंबेर पडोवन निरंतरी मागणें करता. देवा स्पिरिता म्हज्या अगोस्तिनाची काकुळट कर. देवा स्पिरिता तुज्या बऱ्या बुद्धीच्या देण्यान म्हज्या पुता अगोस्तिनाक तूं नेटय म्हणून ती निरंतरी मागून आसली. आनी 16 वर्सांच्या मागण्या उपरांत देवा स्पिरितान अगोस्तिनाचेर काकुळट दाखयली. अगोस्तिनाक बऱ्या बुद्धीच्या देण्यान नेटोवन अगोस्तीन संपूर्ण तरान जेजू थंय परतालो. जेजूच्या पवित्र पुस्तकांतय देवाच्या उतरांतय तो परतालो. आनी आज एक महान सांत जावन अगोस्तिनाक आमी मान करता. मोगाच्यानो आमी बऱ्या बुद्धीच्या देण्या खातीर मागया. आनी कोण आमचे पैकी बऱ्या बुद्धीची नांत तांचे खातीर आयच्या संजेर आमी आमच्या काळजाच्या गुंडायेन मागया. देव असो पवित्र आत्मो सोर आमच्या भावांक भयणींक तरणाट्यांक भुरग्यांक बऱ्या बुद्धीचें देणें दिव दी म्हणून आमी मागया. जाणेकले आमी दिमी घालया. डिकन सिल्वेस्टर आम्हा सर्वां खातीर ह्या वेळा मागतालो. सर्गीच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या संजेर पवित्र आत्म्याचें बऱ्या बुद्धीचें देणें ह्या विशयाचेर नियाळ करूंक तुवें आमकां आपोवणें दिलें. सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्गां दिता. तुवें आमकां बऱ्या बुद्धीची मनशां केल्ल्या खातीर बरें उलोवंक बरें करूंक तुजे सुवार्थ परगट करूंक तुवें आमकां आपोवणें दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता बापा. आनी मागता आमी एका काळजाची जावन जेजूच्याच नांवान मरिये मायाच्या विनतेन सांत अगस्तीन सांत पावलूच्या विनतेन आमी मागता. अब्बा बापा
आमचे पैकी कोण भाव भयणी तरणाटी भुरगीं बऱ्या बुद्धीची नांत पाड बुद्धीचें जिवीत ती जिवन आसात, नाड बुद्धीचें जिवीत तें जिवन आसात. अब्बा बापा, आयच्या संजेर आमचे मागणे आयकून आमच्याच कुटुंबांत आशिल्ल्या, आमच्या वाड्यांतल्या, आमच्या फिरगजांतल्या, सगळ्या संवसारांतल्या भावांक भयणींक तरणाटींक भुरग्यांक अब्बा बापा तुज्याच पुता जेजूच्या स्पिरितान तूं नेटे आनी बऱ्या बुद्धीचें धेने तूं तांकां फावो कर. बरें उलोवंक, तुजी सुवार्ता परगट करूंक आनी बरें करूंक तूं हांकां समेस्तांक तुज्याच पुता जेजूच्या स्पिरिताच्या बऱ्या बुद्धीच्या धेन्यान तूं नेटे म्हणून मागता जेजूच्याच नांवान, मरिये मायाच्या विनतेन, सांत अगस्तीन, सांत पावलूच्या विनतेन. आमेन आमेन आमेन. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हे ला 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 मला हले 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 हालेलुया. अर्गां तुका बापा, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका पवित्र आत्म्या. हर एक पोटी आमची मागणी तुवें आयकून आमकां फावो केल्ल्या खातीर आयच्या संजेची सोर आमची मागणी तूं आयकूनच आसाय आनी आयकतलोयस आनी तूं आमकां फावो करतलोयस म्हूण पातयेवन आमी तुजी स्तुती करता. हो रा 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 ला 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 मला रब्बोनी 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 राफा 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 एलोही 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 एलोही. जणेकले आमची तकली बागोवया आनी माणे बेसावंक आमी तयार जावया. मोगाच्यानो विशेष मांडावळ हांव कंटिन्यू अनाउन्स करत आसा. एप्रिलाच्या 23 थावन 28 म्हळ्यार ह्या आयतारा कोंकणी महोत्सव रेसिडेन्सी वृत्तीन डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर त्या सुवातेर एक हप्तो आसतली. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यानो हांव आनी एंटायर टीम फादर फ्रँकलीन आनी जायते ह्या सकाळी त्या सुवाते बिस्पानी आसतले. कोणा येवंक मन आसा दयेन येया. हे कोंकणी महोत्सवांत तुमी भाग घेवन आत्मीक सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या एप्रिलाचे 28, 29, 30 आमची ग्रेट इनर हिलींग रिट्रीट आसा. म्हज्या काळसाचे काय तुमकां जायती पिडा आसा फुरो, जायते असमाधान आसा फुरो, इनर हिलींगान 3 दीस बसा. हे सगळी अडकळ्यो आमकां सोडून वेतली आनी एक नवी जिवीत, नवी सकत तो पवित्रत्व आमचे देंवयतलो. सुखान आसतना ह्या रिट्रीट हजार जाय. थोडीच नांव आमचेले आसा. सुखान आसतना येया आनी सोमीचे सकत अनुभव करा. 26, 27, 28 मे कपल्स रिट्रीट आसा. जून 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष मांडावळ. ह्या रितीन पयलेच आदीस तुमची नांवां बूक करा. तसो जेजू तुमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. हर एका वेळार जेजूक इनवायट करा, सुकाय नाकात. आमेन. 4 टेस्टिमनी परतून आयकुया. Praise the Lord. I'm from Dubai. I would like to give my testimony where God has done many miracles in my life. My first testimony, for a longer period of time, I was looking for a job change. My mom told me to send petition to Divine Mercy team. I received the word of God, Psalm 91 verse 15.
Philippians 4 verse 6, where I and my family repeat it every day. After a few months of time, I'm blessed with a new job and a better one. My next testimony, I applied for a driving license in Dubai, which was getting delayed for a longer period of time. I sent petition to Divine Mercy team. I received the word of God, Psalm 107 verse 9, Psalm 119 verse 68, where I repeated it every day. Finally, I got my driving license in first attempt. My next testimony, my mom had severe headache and leg pain. I sent petition to Divine Mercy team. I received the word of God, Isaiah 45 verse 2, Isaiah 38 verse 16, Psalm 41 verse 3, where I and my mom repeated it every day. Finally, after a few days of time, she was free from these pains. My next testimony, I resigned from my previous organization where my ex-employer had no intention of paying my final settlement. I sent petition to Divine Mercy team. I received the word of God, Nahum 1 verse 7, Psalm 9 verse 9, where I was repeating it every day. After 30 days of my exit from the company, I received the final settlement. This was really a miracle done in my life. I thank Divine Mercy team for this wonderful prayer service. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. I'm calling from Mulund. I'd like to give a testimony on behalf of my friend. My friend had called me up about 2 weeks back, and she was very tensed up and was crying over the phone. I asked her what happened, and she told me that her daughter is not keeping well. It's been 3-4 days she's complaining of chest pain and there's lump in the breast. And after another few days, another lump came and she got very much worried. She was continuously with me on the phone discussing what will happen, what to do, and I kept her in prayers and also told her not to worry because God can do anything and everything is possible to Almighty God. And I asked her to read the Psalm, God our Protector, twice a day, and she kept on reading it. I also put a petition to Brother Prakash at the prayer center, and they gave me the word of God, which I kept on saying, and also started praying for her, especially during the Eucharistic celebration. When Father lifts up the chalice, I especially mentioned her name and started praying for her. She told me that her test reports have been sent to the lab, and they will be coming soon after a week. And then she called me up again after a few days and told me that the reports are clear, and she was so glad and so happy. I'm very thankful to Almighty God for a mighty miracle that happened in her life. Her daughter was also crying bitterly because her exams were on and she couldn't study as she was giving her 12th standard exams. I thank Brother Prakash and team for keeping her in prayers and also praying for all those people who bring their petition to them. Thank you so much, dear Brother Prakash, and for your prayers and support and bringing more and more people closer to God. I thank God from my heart and praise His holy name. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव युकेसान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवपाक सोदतां. पयल्यान पयलें टेस्टमनी दिवपाक लेट केल्या देवा कडेन बगचोनी मागतां. म्हजी पयली टेस्टमनी आसा, जेन्ना हांव गोंयांत हॉलिडेयाक आयलें तेन्ना म्हजें काम गेलें. कित्याक हांव 4 months गोंयांत रावलें आनी हांव परतून UK येयलें तेन्ना म्हाका काम नासलें. म्हजी मामी सदांच ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतालें आनी हांवें हें मागणें आयकोपाक स्टार्ट केलें. रोखडेंच म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें. देवाक आर्गां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हज्या धाकट्या पुताक प्रायवेट पार्टाक इन्फेक्शन जावन ऑपरेशन करपाक सांगलें. हांव आनी म्हजी मामी 3 वरांचे आराधना वेळार मागतालीं. आतां म्हज्या भुरग्याक ऑपरेशन करपाक नाका म्हूण सांगलां आनी तो बरो आसा. देवाक आर्गां. म्हजी तिसरी टेस्टमनी, म्हज्या व्हडल्या पुताक बिहेवियर प्रॉब्लम आसलोलें.
तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या भुरग्या सांगाता सदांच वाचतालें. आतां तो बरो आसा, देवाक आर्गां. म्हजी फोर्थ टेस्टमनी 2 वर्सां पयलें हांव सेकंड टायम प्रेग्नंट आसलें तेन्ना म्हाका ऑपरेशन करपाक काडलें. तेन्ना हांवें साम 91 म्हणलें आनी देवा कडेन नॉर्मल डिलिव्हरी जावपाक मागलें. तेन्नाच डॉक्टर म्हणपाक लागलो वी वील वेट फॉर फ्यू सेकंड्स एंड लेट्स सी. आनी बरे भाशेन नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या दोनूय देवाक हांव आर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. अर्गान तुका सोम्या जेजू. म्हजें नांव जेलिशा. हांव पेरवायतावन उलयतां. म्हाका एग्जामांत बरे मार्क्स आनी भाशणांत भाग घेवंक अवकाश मेळोवंक हांवें पेटिशन घाल्लें. एग्जामांत बरे मार्क्स आनी भाशणां हांवें बरें कर्ण केलां. हे फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्ल्या मोगाच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करून म्हणटा. अर्गान तुका सोम्या जेजू. होडल्यात तुका सोम्या जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया.